वेळसाव परिसरात 2 दुचाकींना आग लागल्याची धक्कादायक घटना समोर आली आहे। यामध्ये एक दुचाकी पूर्णतः जळून खाक झाली असून दुसरी अंशतः जळल्याचं दिसून आलंय। या घटनेमागे घातपाताचा संशय व्यक्त केला जात आहे। कृष्ण मंदिरात धार्मिक कार्यक्रम असल्याने रात्री 1 वाजेपर्यंत परिसरात लोकांची वर्दळ होती, मात्र ही घटना पहाटे 2 वाजल्यानंतर घडली असावी असा अंदाज व्यक्त होत आहे। केविन डिसिल्वा फ्रॉम बेले वेलसांव। आयज सकाळी म्हाका कळ्ळें की म्हगे बायका उज लागल म्हणून। सो म्हगे अंकल ब्रेड घेवपाक येयल्लो, सो तो येयलो आनी म्हाका सांगपाक लागलो की तुगे बायका कोण उज लायला म्हणून। सो हांव चोवपाक येयलें आख्खी बायक सारकी लासून काबार जालो आहा। सो सगळे लोक बी येयलो, सांगपाक लागलो, विचारपाक लागलो कितें कितें जालें काय म्हणून। आय थिंक कोणे तरी लायला म्हणून, लायक राती 3 तशें। आय थिंक समवन हॅज डन, कित्याक जे लोक येयलो तेम सांगपाक लागले की 12 साडे 12 देखून सगळी बायक सारक्यो आहलोल्यो, पूण मागीर आय थिंक कोण तरी 2-3 येयला आनी कोण तरी उज लायला आनी जे कोणें केलां तें सारकें करुना। आय थिंक इट वॉज लायक अ डेवस्टेटींग थिंग टू डू बाय समवन। हांवें पुलीस बी येयल्ले हांगा, सो ताणें सगळे कंप्लेन्स बी घेतल्या, कितें जालें तें विचारलां आनी पळोवया कितें करता तें सांगलां तांकां, कितें डावट्स बी आहा जाल्यार। म्हजें नांव उमेश नायक, हांव बेल्ले हिंग रावतां ह्या वाड्यार। आनी राती आमचें देवळा कडेन फंक्शन आसलें। जेन्ना फंक्शन आसलें त्या फंक्शनाक आमी 12 साडे 12 पसून आमचें फंक्शन 12 पसून फंक्शन जालें, लोक जेवन बीन गेले। आनी आमची एक जाणटी आसली कासालेची, तिका हांव पावन येवन मागीर म्हजी भुरगीं आनी बायलेक पायली घरा कडेन। तेन्ना पसून ओके आसलें, कांय आसनासलेलें। आनी उपरांत मागीर हांव परत आमची म्हळ्यार एक भाभी रावता, तिकाय घेवन येयल्लो आनी तिका पावन येयल्या पसून कांय ना। आनी एक हिंगा सायडीन तशी एक स्प्लेंडर आसली, ती स्प्लेंडर आसली थिंगा, तेन्ना तो मेरेन कांय ना। मागीर हांव थिंगसान परत देवळा कडेन गेलो, देवळा कडसून येवन जेन मागीर परत येयल्या पसून ओके आसलें, तशें कांय हें जावन नासलें, ओके आसता सगळें। आतां केन्ना हें जालें तें कांय खबर ना, कितल्या हें जालें तें आतां। आनी खूब आसलें आमची ती आसली, आमची काजन आसली ती गेल्ली राती, आनी ती आसली आमची फुडली ती आसली, म्हळ्यार तशें कांय उज बीन पेटलो कांय आसनासलें, सगळें ओके आसलें। आतां आमच्या फाटल्या एका उपरांत बीन जालें आसतलें 2-3 तें स्कुलासो वेलसांव बेले। राती मोटरसायकल दवरलो आसतना कोणें उज लायलें आनी गेले। मागीर सदां आमी पार्क करून दवरताले हे सगळे आख्खे रस्त्याचे सायडीक, कोण उज लायला आनी गेले ते। आनी मागीर ते सकाळ हांव चोवपाक गेल्यार आख्खी लासलो आहा मोटरसायकल, भुरगीं आनी ती आमच्या लेबराक